कितलो तेंप म्हणून तुमी रावतले अशें पळय, जो मेरेन सरकार आफयना तो मेरेन तो सरकार सांगता, मावीन सांगता मंगळार म्हणून, मंगळार म्हणटा तो आमचे 500 पिड्ड्यार करूंक सोदता, जशें सरान सांगला तशें. हांव ताजे कडेन मागता आमचे 500 पिड्ड्यार करूं नाकात. मागोवन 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 डेली प्रेसाक सांगून सांगून आनी तेज्या कानान पडोन पडोन आमी विटले, अक्षरशा विटले आमी. तर खंय म्हाका दिसता तांकां आयकूंक येता काय हेरे जाल्यार ते कांय कळना. निर्लज्ज जाले, निर्लज्ज लजूय ना हांकां. खरें सांगता आतां उतरां ही घेवची पडटा तोंडान, निर्लज्ज म्हणून हांकां लज नासलो सरकार. आनी फोंडान पडले आमी ह्या सरकार असलो हाडून. आसूं म्हाका उतरां येता, बट एनीवेज आमी फाल्यां हांगा आसतले, जें कितें आसा तें तुमच्या फुडल्यानूच जातलें. आनी हांव व्हडलें कांय उलोवंक वचना, इतलेंच सांगता की मंगळार पर्यंत 500 काडनाकात. कितें आसा पळय तें एज सून एज पॉसिबल आमकां हांगा हाडून तुमी मेळ्ळा. तेंय बीन तुका सांगलां तुज्या वाटेन येवपाक जाय. आमचें डॅलिगेशन वीथ बायलां जीं आसा आमची, ती वयतली तुमचे कडेन उलयतली आनी तें लायव्ह जावपाक जाय. तशें जाता जाल्यार आमची बायलां आनी आमचें थोडें डॅलिगेशन तुमचे कडेन येवपाक रेडी आसा. पण लायव्ह जावपाक जाय. लायव्ह जायना मिडिया भितर ना, लायव्ह जायना जाल्यार आमी येयना तुमी हांगा. इतलेंच, आनीक डिमांड्स कांय ना. डिमांड मेन होच की गोवा मायल जे कॅब एग्रिगेटर आसा ते टोटली स्क्रॅप करचे. तो कावंटर काडलो म्हणून आमचेर तुमी व्हडले उपकार करना. तो कावंटर काडून आमकां कितें सुट्टेचे हें करून तुमी हें करनाका. जे आमकां कितें करून दिलें म्हणटा कावंटराचेर आमकां कांय फायदो ना. तो माविनाक फायदो आसा कित्याक माविनाच्यो टॅक्सी चलता थंय. सो आमकां कावंटराचेर कांय पडोन गेल्लें ना. आमकां पडोन गेल्लें एकूच आसा की गोवा मायल्सान जे कॅब न्यू कॅब एग्रिगेटर येता ते तुमी हाडचे न्हू. आनी हो गोवा मायल्सो आसा पळय तो टोटली स्क्रॅप करचो. होच आमचो डिमांड आसा लास्ट 4 वर्सां जाली. आजुनूय तोच डिमांड आसा. आनी चड कांय उलयना, इतलेंच सांगून देव बरें करूं. कावंटर पळय काडचो म्हणटा तो ही मायकलाची दुसरी एक जुमला येवो. मायकलान टेकन ऑल दीज ड्रायव्हर्स फॉर अ रायड. पयलेंच तेणें सांगलें आपूण स्पीड गव्हर्नर घालूंक दिवचो ना, आपूण मिटर घालूंक दिवचो. आयज मिटर तर पयलेंच घाल्लेले. आयज गोवा मायल येवचे नासले, कोणूच येवचे नासले. मायकलान ही आमची टॅक्सी ड्रायव्हर रेंडेकार हेंची झगडी लावन तिसरो मनीस आयज भितर सरला. आनी आतां परत हो जुमला करून कावंटर काडटा म्हणून सांगून परत तुमकां हे करतले. तुमी ड्रायव्हर टॅक्सी ओनर म्हाजे शिडूक रावा. हांव मागतां सरकारा कडेन परत एकदां गोंयच्या लोकांक आनी टॅक्सीवाल्यांक बरें पडटा तशें भासाभास करून हो प्रश्न जाता तितले बेगीन सोडोवन. अ पॉलिसी डिसिशन ऑफ द गव्हर्नमेंट इफ इट कॅन बी टेकन, इट कॅन बी ऑल्सो टेकन बॅक. Please understand, they are fighting for their livelihoods. Right to livelihood is a constitutional right, is a fundamental right, one step further. So if you have taken a policy decision, which policy decision is causing them harm, and they are willing to explain it to you, how it is causing us damage, how it is causing us harm, how it is troubling our livelihood. If they are explaining it to you, you sit across the table, listen to them, and find a solution to it. Policy decision if taken, it can also be taken back, whatever the policy decision may be. What the government says that if they are trying to do something like that, they might go to the court. See, please understand, something म्हणलं की नाही. आता पाय आज कितले दीस त्यांचा 10वा दीस. ओके, आज त्यांचा 10वा दीस. तू येतोय पळय, त्यांची बायलो असा, त्यांची भुरगीं असा. यू कॅनॉट लेट दीस हॅपन. इट इज बॅड. यू कॅनॉट सी दोज स्मॉल चिल्ड्रन सिटिंग लाईक दीस. You have to solve this problem. Government has a responsibility as a that they have to solve this problem. सांगपाचें म्हणजे एक उदाहरण हांव दिवंक सोदतां. जशें आतां यतीश बाबान सांगलां की सरकारान जर एक निर्णय घेतला जाल्यार तो फाटीं घेवंक शकता. जसो आमचो आर्मेल बाब जेन्ना रुलिंगेन आसलो काँग्रेसीच्या कामत सरकाराचे तेन्ना आमची 800 CC गाडी आसली मारुती वॅन ही भायर मारलेली परमीट दिवचे ना म्हणून. तशेंच आमची फी वाडयल्ली परती 5,000 केल्ली. ती मागीर ते रिड्यूस करून घेतले आगल्याला. म्हणटकूच सरकाराक जर जाय जाल्यार हे फाटी घेवं येता ना न्हू. सरकारान घेवपाची क्षमता आपणा कडेन दवरपाक जाय. तशेंच त्या त्या वाठारांतले जे कोस्टल बेल्टाक स्पेशली जे MLAs आहा तेंच्यांनी आपणाची ही कुयेर घेवन सरकारा कडेन वचोंक जाय आनी ते सगळे पास करून घेवपाक जाय.